6 सप्टेंबरा सावन रुद्रेश्वराच्या रथयात्रेचो प्रारंभ जालो आणि आज ही रथयात्रा सगळे नॉर्थाक खुबशे कडेन भोंवून तिचें आगमन आज शिरोड जाल्लें आसा। आमी गोंयच्या शिरोडेच्या शिमेर दिगास म्हणटे तिचें जोरदार सकाळी स्वागत केलें आणि ह्या रथयात्रेक असंख्य शेकडो आणि हजारो लोकांनी आपलो सहभाग दाखयलो। जी प्रमुख देवळां आसात थंय आमी वचपाचो प्रयत्न केलो। जे जे कडेन रथ वचूंक शकता थंय रथ गेल्लो आसा आणि रुद्रेश्वर ज्या खातीर जाका मेळपाक आमकां हरवळे वयचे पडटाले तो रुद्रेश्वर आयज आमच्या मतदारसंघान आयिल्लो आसा, शिरोडे गांवांत आयिल्लो आसा आणि शिरोडेच्या लोकांनी तेजें उत्सुक स्वागतय केल्लें आसा। आमकां खात्री आसा सगळ्यांक की रुद्रेश्वर एक महान दैवत आसा, जाका आमी मंडलेश्वर म्हणया, जाका शिवनाथ म्हणया, जाका मंगेश म्हणया, अशे विविध रुपांनी तेजें नांव फामाद आसा। आणि आमचे आदले मंत्री बाब दया मांद्रेकर, आदले आमदार किरण कांदोळकर आणि असंख्य आमच्या आदल्या आमदारांनी सगळ्यांनी ताका हातभार लायिल्लो आसा। बाब रवी नायकाच्या संकल्पनेंतल्यान ही रथयात्रा सुरू जाली। आयज हांगसर सोंपले उपरांत ते सांजचे फोंड्या वतले, आमी तांचे कडेन रथ सुपूर्द करतले। पूण एक गांवां भितर गांवांनी जागृती करपाचो आमचो जो प्रयत्न आसा तो प्रयत्न सफल जाल्लो आसा आणि म्हाका खात्री आसा की आमी मुखाल्ले काळांत जे लोक हांगा वतात हरवळे वतात थंय ते देवळाचे मुखार आनी तांकां सपोर्ट करपाक, ते देवळाक बरो आकार दिवपाक, ते देवळाची उदरगत करपाक आमचे सगळ्यांचे सहकार्य तांकां मेळचें। आणि तेच बरोबर 27 तारखेक ह्या रथयात्रेची समाप्ती जाता। हांव सगळ्या तुमच्या माध्यमांतल्यान उलो मारतां की ताणें 27 तारखेक